आयज आमच्या घरात 30 सालान देवाचो पावणेर जाता। देवाचो उत्सव दसरो जाता त्या दिसाच्यान देव पावणेराक गांवांत भायर सरतात पावणेराक आनी ताचो भाग म्हणून दुसरो पावणेर आमच्या गांवांत। आनी आयच्या दिसा आज राम करप हे आमचे घराणे आसा आनी ह्या आमच्या घरात देव पावणेराक आयिल्ले आसा। तर आमी तेंची बऱ्या मनान आमी तेंचें स्वागत केलें आनी उपरांत आज गांव जेवणाचो कार्यक्रम सकाळी आमचो इवाळ जालो आनी आतां गांव जेवण आसा। गांवचे चडशे लोक हो पावणेर चुकयना आनी एक आकर्शण कशें ह्या पावणेराचें आसा आनी बरें दिसता की आमी की उत्साहान हो करता आनी आमी जी काम करता जीव आमचो थकता पण आमकां ती दिसना कित्याक ही देवाचें कार्य आसा आनी तो करून घेता देवाचें कार्य आनी तेचो तो आमकां उत्साह दिता। आनी येदो व्हडलो आमी कार्यक्रम करता आनी जेवण करपाक आमच्या घरांतली सगळीं बायलां सगळे भुरगे जाणटे जावं नेणटे धाकटे सगळे तरेची जी आमची फॅमिली मेंबर्स आसा ते उत्साहान वावरतात आनी बरें दिसता की आतां ह्या जमान्यांत असो एकचार पळोवपाक मेळना आनी एकचार करता आसतना जी भुरगीं आसात जरी वेगवेगळी बिराडां आसली तरी सुद्दां हांगा येवन वावरता आनी जेन्ना जेवणां वाडपाक आमची जी यंगर आमची पिढी आसा ती भायर सरता तो कौतूक करपाक जाय। नाजाल्यार आजचें कशें आसा मोबायल आनी एक शान शक्तीत रावपाचो आजचो जमानो आसा पण हांगा वावरतना ते पिडयेन दाखोवन दिल्लें आसा की ना आमकां ज्यो परंपरा आमकां उत्सव हे मान्य आसा म्हणून आनी खूब बरें आनी देवान सुद्दां आमी जी सेवा करतात त्या सेवे खातीर आमकां खूब आशिर्वाद मेळटा आनी आमी आज देवाच्या कृपेन आमचे वाडवडील आसा तांच्या कृपेन तेंची परंपरा आमी फुडें चलयता बरें दिसता खूब बरें दिसता।